कचरात कितली सालान किती त्रास जाता? हांवें मुन्सिपाल्टी कितले पाट वचून तोंडान सांगलां आनी इल्ले पाट ते सांगले पाट मातशें काण उडयताय, पूण हो आमचे मुन्सिपाल्टीचे लोक हे कचरान उडयनाय. हे कचरान उडयताय फकत हे सगळे पंचायतीचे लोक आताय आनी उडयताय. अरे बाबा आमच्या डब्यांक घाल म्हळ्यार ते घालपाक तयार ना. आनी चड सांगलें जाल्यार आमचें चळवताय. वास कसो मारता हांगा? घाण मारता, हिंग रावपा ना. आमी सगळें उदक पिताय. आमची घर सकयल आहा एक वाटेनीचें, हिंग एक घर आहा. हिंग हें सगळें आख्खें उदकां वयता. आतां खरें सांगपाचें म्हणल्यार हो कचरो जो पळय आसा तो हांगाच न्हू. हो कचरो सगळो भायलो म्हणजे कितें मळकणीचो हिंगाचो. आनी असो कचरो येता की संडास पासून येता हांगा आनी उडयता. आनी एक कुत्रे ते सगळे संडास घेवन पळय ही घरां पळय आमकां काय 2-3 घरां तीं व्हरून उडयता. आतां एक सांग म्हाका, आतां पावस लाग पावलो, आतां ही जर घाण अशी जाली आनी हो आमचो नाला लोक सगळे कपडे उडयता, सगळें वयता आनी हे सगळें तो घेवन गेले थिंगा व्हांवून गेले जाल्यार कितें जावपाचें? आतां मुन्सिपाल्टी कांय कोण ना. एडमिनिस्ट्रेटर आसा तेणें मातशें कुयदाद घेवन म्हणजे लक्ष घालून हांव मागतां एडमिनिस्ट्रेटर कडेन की जाता तितले बेगीन हो जो हे पळय समस्या आसा, हो पळय आमचो पयलो सुपरवायझर आसलो आमचो लुईस, हो बरे पैकी काम करतालो आनी हे अशी घाण उडोवना केन्नाच. आतां हांव मागतां आमचे जे चीफ ऑफिसर जे आसा जावं इंजिनियर आसा तेंचे कडेन मागतां जाता तितले बेगीन हेजेर तुमी लक्ष घालून ही घाण काडपाची. मिल्टन, अशें म्हणटात की सरकार सुद्दां म्हणटा स्वच्छ भारत नितळ गोंय, आनी हें जर पळयत जाल्यार ह्याच सायडीच्यान ट्युरिस्ट जे आसा ते डॅमार वयता. हें पळोवन परिस्थिती किती निर्माण जाता? ही परिस्थिती म्हणजे कितें आसा, तोंडान म्हणलें म्हणून जायना स्वच्छ भारत म्हणून, नितळ गोंय म्हणून. नितळ गोंय करतल्यार पयलीं सद्या तुमचें एडमिनिस्ट्रेशन बरें आसलें आनी तेणी तें लक्ष घालून हें काम करपाक जाय, जाल्यार हें बरें जावपाचें. आतां हांव मागतां जे ऑथॉरिटी आसा ते ऑथॉरिटीन हें जाता तितले बेगीन हो कचरो उठावपाचो. ही जी दुर्गंधी येता, घाण पळय येता, ही वास पळय येता, वा कोणाच्या सुसूर जायना. आनी ह्या आनी ट्युरिस्ट स्पॉट आहा न्हू डॅमाक वचपाचें, ते जाता तितले बेगीन हांव मागतां एडमिनिस्ट्रेटरा कडेन की हें जाता तितले बेगीन निवळ करपाक.